2 मायनिंग ब्लॉकाची पावणी जिखिल्ल्या JSW steel company आनी अग्रवंची लिमिटेडाक लेटर ऑफ इंटेंट दिला. JSWन 92.60% प्रिमियमान कोडलीचो ब्लॉक जिखिल्लो. 377 हेक्टर मायज हो ब्लॉक, जाल्यार अग्रवंचीन ओंडाचो ब्लॉक 25.30% प्रिमियमान जिखिल्लो. 61 हेक्टर मायज ब्लॉकाची एरिया. आमी जी थर्ड NIT float केल्ली तातूंत कोडले ब्लॉक आनी होंडा ब्लॉक ते दोनूय ब्लॉक सक्सेसफुली बीड जाल्ले आनी त्या दोनूय ब्लॉकांचे आयज आमी तांकां लेटर ऑफ इंटेंट दिलें. JSW कोडलेचो आनी अग्रवंशी म्हणटा तो हाजो होंडाचो. सो दोनूय तांकां आयज आमी लेटर ऑफ इंटेंट दिलें so that they can start their further process now. मजगती दिवचले बंद आशिल्ल्या मायनिंग येरादारीचेर सरकार योग्य उपाय काडटा म्हूण खाण संचालक नारायण गाड उलयलो. Pilgaon issue, any solution has been found out? That is what, that is that area where that transportation is not happening for the last few days. We are trying to work on a solution. We are trying to work on the solution. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश गाडी.